उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओवेसवर 49. जाकोबान आपल्या पुतांक आपोवन म्हणलें, म्हजे भोवती एकठांय जायात आनी तुमच्या फुडारा विशीं कितें घडटलें तें सांगून दिता. जाकोबाच्या पुतांनो, एकठांय येवन आयकात. इस्रायल तुमच्या बापायक कान दियात. रेवबेन, म्हज्या मालगड्या, तूं म्हजें बळ आनी म्हज्या दादल्यापणाचें पयलें फळ. सगळ्यांवन भोव व्हरतो आनी बळान उत्तम. तूं उदका परी व्हांवपी देखून तूं सगळ्यांवन श्रेश्ठ जावचो नाय. कारण तूं तुज्या बापायचे बाजेर चडलो, तुवें ती बोश्टायली. सिमियोन आनी लेवी हे भाव, जबरदस्तेची हातयारां तांच्यो तोरसादी. तांच्या मंडळांत हांव भितर सरचो ना, न्हय म्हूण तांचे जमातेक बसचो ना. कित्याक रागान तांणी मनशांक मारल्यांत आनी खोटे वंडोवणेन तांणी बैलांच्यो पोत्रेयो कातरल्यात. शिराक पडूं तांच्या रागार, कित्याक तो क्रूर, आनी तांच्या क्रोधाचेर, कित्याक तो निश्ठूर. हांव तांकां जाकोबा भितर दोशी करतलो आनी इस्रायेलांत शिपडायतलो. जुदा, तुका वाकाणटले भाव तुजे, दुस्मानाक धरून पिलटाय तांचे गळे. भाव तुजे तुजे मुखार सरपडटले. जुदा, शिवाचो पेटो, म्हज्या पुता, तूं शिकार करून वयर गेलो. तो शिवा सारको बागोवता आनी गोठेता, आनी शिवा परी ताका कोण जागयतलो? जुदाच्या हातांत आसतली राजकाठी, ताची सोसत सदांच राज चलयतली. राष्ट्रां येतलीं घेवन दोंड पट्टी, सरपटून तुजे मुखार जातलीं खालतीं. आपल्या ल्हान गाडवांक तो दाखवालीक बांदता आनी गाडवांच्या पोराक ते उत्तम दाखवालीक. सोऱ्यान आपलीं वस्त्रां धुता, दाकाच्या रोसान आपलीं आंगोस्त्रां. ताचे दोळे सोऱ्या परी तांबडे आनी ताचे दांत दुदा परी धवे. जेबुलून जियेतलो दर्या देगेर, ताची तोड जातली तारवांक बंदीर. सिडोन पर्यान पावतली ताची शीम. इसाकार एक बलिश्ट गाडू, मेंढरां बोकड्यां मोदें न्हिदता तसलें. हो जागो विसव घेवंक बरो, आनी गांव सगळो सुका सोतोसाचो म्हूण जाणो जावन सामोन व्हरूंक ताणें आपलो कोणो बागायलो, आनी ह्या कोश्टी वावराक तो गुलाम जालो. दान इस्रायेलाचे एक कुळ जावन आपले परजेची नीत करतलो. दान रस्त्या देगेच्या सोरपा परी जातलो, एक विकाळो सोरोप सगल्यांचे वाटेर. गोड्यांचे खोटेक तो घांस मारतलो, आनी गोड्यार बसला तो शेवटोन फाटल्यान पडटलो. सर्वेस्परा, हांव तुज्या तारोणाक आशेतां. चोरांची उरपोंजां गाडाचेर आक्रमण करतलीं, पूण तो तांचे सरशिल्ल्यान वळून तांकां दुस्पटायतलो. आशेराच्या गांवांत पीक जालां तें बरें. राजांक तो बऱ्यांतली बरी जेवणां दितलो. नाफ्ताली एका मेरवा परी वेगान धांवता आनी सोबीत पोरां काडटा.
जुसे एक फळाबरीत खांदो, जोरी बोगलेक आसलोलो सुफोळ फांटो, ताचे बेल दुर्गा वयल्यान वेतात. धनुर्धरांनी क्रूरपणा ताचेर आक्रमण केलें, आपले बाण मारले आनी ताचो दुस्वास केलो. पूण ताचे दोनू गोठ आसले आनी जाकोबाच्या सोर बलिश्टाच्या हातांनी ताचे बावले बलिश्ट केले. गवळ्यांच्या नांवान इस्रायेलाचें खडप. तुज्या बापायचो देव तुका आदार दितलो. सोर पदवेदार देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. स्वर्गावेल्या आशिर्वादान आनी जमनी पोनाक खोल खोल उदकाच्या आशिर्वादान. आशिर्वाद ताणा आनी कुसव्या उदेशी. आशिर्वाद भरपूर ओरोवा आनी फुलां वरवीं. आशिर्वाद पुर्विल्ल्या पुर्वता थावन ग्रेस्तकाय ह्या सासणाच्या दोंगरांची. हे सगळे आशिर्वाद जुजेच्या माथ्यार भावा मदल्या एकल्याक वेचून काडलोल्याच्या कपलार देवूं. बेंजामीन एक गिरासपी लांडगो. तो सकाळचो शिकार गिरासतलो आनी सांजेचो लुटीचे वांटे करतलो. ह्यो सगळ्यो इस्रायेलाच्यो 12 कुळयो आनी तांच्या बापायन निमाणो आशिर्वाद दितना तांकां सगळें सांगून दवरलां तें. एक एकल्याक फावो तो आपलो आशिर्वाद दिलो. उपरांत जाकोबान आपल्या पुतांक हुकूम दिलो, आतां हांव मेल्ल्या मोदें वेता. म्हज्या पुर्वजां सांगाता, एफ्रोन हितीत हाच्या शेतांतल्या धोलींत म्हाका पुरात. कानान गांवांत माकपेला मामरेचे उदेंतेक तो उरता. आब्राहामान हो ओंडो आनी एफ्रोनाचें शेत मोदी पुरचे खातीर विकतीं घेतल्यांत. थंय आब्राहामान साराक आपले पोतिनीक पुरली. थंय इसाकाक आनी ताचे पोतिनीक रेबेकाक पुरली. आनी थंयच हांवें लियाक पुरली. हे शेत आनी ओंडो हितीत पोरचे कडची विकतीं घेतलोली. ह्या जाग्यार म्हाका पुरात. जाकोबान आपल्या पुतांक ही बुद्द शिकवण दिल्या उपरांत तो आड पडलो आनी मेलो.